Like, subscribe, and get notified. On the first day of the Legislative Assembly of Goa, the opposition walked out of the session during the governor's address. Leader of opposition Yuri Alemão stressed that homage to the 25 deaths in the Arpora should be given at the beginning of the governor's speech, which the governor did not give. The opposition rushed to the well of the house and showed posters. Later, they were escorted out by marshals. A press briefing was later held to address the issue. We are expected to talk. आमचे कामूच हे आणि आमचे न्ही तुमचेय काम हे सरकारान जे मनशांक धरल्या म्हणल्यार स्केप गोट म्हणले जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन हे स्केप गोट हे एंटायर हे आय वॉश करून सोदना. गव्हर्नरान पयली सादी रीत म्हणून पयली ताका श्रद्धांजली दिवंक जाय आशिल्ली जी ताणें दिवंक ना. हे एक जालें. दुसरें आमचे कडेन सारकें इन्फॉर्मेशन आहा की जे सॉल्ट पॅनाचेर हे रेस्टॉरंट बर्च बाय रोमियो लेन म्हणून आशिल्लें हे एक खजानान आहा आनी खजान म्हणटा ते मार्क्ड आसता CZMPन आनी CZMPन 2011 2,07,000 मीटर खजान दाखयलें जेन्ना एक्चुअली 8 लाख मीटर आसात. म्हळ्यार अलॉंग द बागा रिवर 8 लाख स्क्वेअर मीटर खजान आसपाक जाय थंय 2,07,000 दाखयला म्हणून हे रेस्टॉरंट जावपाक पावले सॉल्ट पॅनाचेर आनी थंय उजो लागलो आनी थंय 25 लोक मेले आनी गोंयचें नांव इबाडलें. गोंयचो ब्रँड गोवा म्हणटा तो काबार जालो आनी हे ब्रँड गोवा काबार जावन पसून हे लज नाशिल्ले सरकाराक तांची श्रद्धांजली दिवंक कळना काळीज म्हणटा ते ना. तांचे ओन म्हणल्यार प्रो BJP चॅनल्स पळय आहात हे उलोवपाक लागिल्ले आहा की कितें जाता काय म्हणून सरकाराक कोणाक देंवयता काय म्हणून हे ते कांय जावंकूच नाशिल्ले भशेन करतात. ते गोंय उरूंक ना. सो लोकांचो सगळ्यांचो डिमांड आहा हे गोंय म्हणटा ते गोंय करा परते आनी ताचे खातीर असलें जे कितें जाता ताचे कोण खरो रिस्पॉन्सिबल आहा तो आमी फायंड आउट करपाक जाय आनी ते करप हे आमचें कर्तव्य जाता आनी सरकाराक एक्सपोज करप हें कर्तव्य जाता. जेन्ना सरकार उलयनासतना ती लिपोवंक सोदता तेन्ना ताजेर प्रोटेस्ट करप हो आमचो डेमोक्रेटीक रायट. जो डेमोक्रेटीक रायट आमी केला एकवटान केला आनी लोकांक हेंच जाय आनी हे आमी लोकांचे एस्पिरेशन्स फुलफील केल्ले आहा. आज हे सरकारागे जे हे पॉलिसीज आहे आणि इलिगली जे खजान लँडान सॉल्ट पॅनान जे भाशेन हे एलाव करीत आहे परमिशना तेका लागून 25 लोक मेलो. ही जी आता कायदे काटाय हे कायद हाट घेवपा जाताय आनी हेचो 25 लोक मरना जावपाक. सो आज सरकारान 1 मिनिट सायलेन्स पासून दिल ना. गव्हर्नरान 1 मिनिट सायलेन्स मागील ना. आता आमी हे उलयता हिंगा आत पूण तेगे काबार जाल मुटरी पूण लोजे कामा पूण घे नाजाल्यार तुमकां आनी अंतस्कोन म्हणलो ना तूं काळीज म्हणलो ना तूं कोणूय मेल्या जाता कोणूय कितें जाल्यार जाता तुमगे सरकार चलतलो. आनी ही परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा तें कोणा काळीज ना तें कोणा कोण गेलो ना आनी म्हाका सद्दां सगळे लोकांना आज चोवपा जाय. आम आज जे एज अ ऑपोजिशन आम युनायटेडली आमगे जे कर्तव्य आहा ते आम केल्ले. तेंक जरी तरी दिसता तेंक काळीज आहा आनी तेंगे चूक जाल म्हूण जाल्यार तरी पूण हे जाल म्हणटरी पूण सगळ्यांनी तेम उबो रावन म्हाका सद्दां 1 मिनिट सायलेन्स फॉर द सोल्स हू हॅव डिपार्टेड तेम करूंकूच जाय. हे प्रत्येक धर्मान आहा प्रत्येक हेंका पूण हेंक म्हाका दिसता आज हेंका पावर माथ्यार मारलो आनी हो पावर माथ्यार मारून तेंकां हे सोसायटीक जो मोग दाखोवपाचो ते विसरून गेल्ल्या. सो वी स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट दे हॅव टू करेक्टिव्ह एक्शन घेवपा जाय. हे गव्हर्नरान आता ऑनरेबल गव्हर्नर पयलीपाट स्पीच दिवपाक गेल्लो तो जरी तरी गडबडान इसरोला जाल मुटरी पूण तें करूंक जाय. पूण हे करूंक जाय आनी गोंयकार मागवता ते करूंक जाय.